सर मनोहर बाबांक आमी फक्त पुस्तकांतल्यानूच वळखता, बट तुमी तांकां खूब लागींच्यान पळयल्लेलो आसा. हांव जाणा की तेंचो बरोवपाचो इन्फ्लुअन्स तुमचेरूय खूब पडला आसतलो आनी तुमी आतां बरयतात, तुमी यू आर ऑल्सो अ रायटर. हाव हॅज हीज रायटींग इन्फ्लुएन्स्ड यू इन युअर रायटींग? म्हाका दिसता खूब प्रमाणांत. म्हाका केन्ना केन्ना हांव बरयतालों आनी बाबालें हांवें केन्ना केन्ना वाचिल्लें नासतालें भुरगेपणाचो, म्हणजे मे बी 16-17 वर्साचेर. आनी जेन्ना हांव वाचतालों आनी मागीर खूब खंय तरी हांव बाबाचें वाचतालों की खूब कडेन म्हाका साम्य दिसतालें. अरे बाबा, हांवें बाबा भशेनूच बरयलां. पूण ते तुमी पयलीं केन्ना पयलीं वाचिल्लें नासतालें हांवें. खूब कडेन म्हाका दिसता, म्हणजे कितें आसतालें, एखाद्याक दुसऱ्यांक दिसूंक शकतालें की बाबा, कित्याक एक लेखकाच्या भुरग्याक सदांच हें आसता, एक म्हणजे की बाबा कितें बरयलें जाल्यार लोकांक व्हडलेशें दिसना, तें बाबायन बरोवन दिलां आसतलें रे. कोणें म्हणुना, पूण एखादें तशें एक हें आसता की बापूय इतलो बरयतालो तातूंत तुवें बरयलें कितें अशें केन्ना केन्ना हें आसता. म्हाका खूब कडेन दिसतालें की हांव बाबाचे भशेन खंय तरी बरयतालों अशें दिसता. कित्याक आनी आतां हांवें 2 कोंकणी पुस्तकां काडल्या, तातूंत खंय कडेन म्हाका लोकांनी म्हणलां बाबा भशेन बरयलां मरे तें. तर बाबा इतलो हांव म्हणना, बाबाचो खंय तरी अंश तातूंत दिसता.